जेरेमियास 11वो आवेसूर जेरेमियास आनी कोरार सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाक अशें पावलें. ह्या कोराराचे कायदे आयकून घे. जुदाच्या लोकांक आनी जेरुजाल्यांत रावतल्यांक ते कळुय. तांकां अशें सांग, सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, ह्या कोराराच्या कायद्यांक कान दिनात तांचेर श्राप पडूं. तुमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतली त्या जळत्या आकट्यांतली हांवें भायर काडली तेन्ना तांचे लागीं हांवें हो कोरार केल्लो. हांवें तांकां अशें सांगलोलें, म्हज्या ताळ्याक कान दियात, सगल्यो म्हज्यो आज्ञा पाळात. तेन्ना तुमी जातल्यात म्हजी पोरजां आनी हांव जातलों तुमचो देव. दूद आनी मोव व्हांवतात तसलो देश तुमी आतां रावतात तोच देश तांकां दितलो म्हूण सोपूत घेवन हांवें तुमच्या पुर्वजांक भास दिल्ली. ह्या कोराराचे कायदे तुमी पाळशात जाल्यार ह्या म्हज्या सोपुताक हांव पाळो दिवंक पावतलों. हांवें असो जबाब दिलो अशें जावं सर्वेस्परा. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, जुदाच्या सगळ्या नगरांनी आनी जेरुजाल्याच्या सगळ्या रस्त्यांचेर वचून हे सगळे कायदे परगट कर. कित्याक तुमच्या पुर्वजांक हांवें इजिप्तांतली भायर काडली तेन्ना सोपूत घेवन हांवें तांकां शिडकायल्ली आनी आयज पुर्यान तसोच तांकां हांव शिडकायीत आयलां. अशें म्हणून म्हज्या ताळ्याक कान दियात. पूण तांणी कान दिवंक ना, म्हाका तांणी चीत दिवंकूच ना. परतेंच जाल्यार आपल्याच वाद्याची ती जालीं आनी आपल्याच वायट वंडवण्यांची वाट तांणी धरली. कोरार सांबाळतात म्हूण हांवें तांकां हुकूम घाल्लो आनी तो तांणी सांबाळूंक ना. देखून त्याच कोरारांत स्टापलेल्यो खास्ती हांवें तांकां लायल्यो. सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, जुदाचो लोक आनी जेरुजाल्याची नागरिकां म्हजेर आड गुडमेल करतात म्हूण सारकेंच गोमता. तांची पुर्वजां म्हज्या उतराक कान दिवंक कबूल जालीं नात, तशेंच हीं आतां त्याच तांच्या पुर्वजांच्या पातकांक परतून गेलीं. हीं दुसऱ्या देवांक बसतात आनी तांची सेवा करतात. इस्रायेलाच्या घराण्यांन तशेंच जुदाच्या घराण्यांन हांवें तांच्या पुर्वजां कडेन केल्लो कोरार मोडला. देखून सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव आतां तांचेर नश्ट धाडूंक वेता. तांतलीं तीं सुटचींच नात. तीं आपणाक पाव म्हूण म्हाका उलो मारतलीं, पूण हांव तांचें आयकुचो ना. तेन्ना जुदाची नगरां आनी जेरुजाल्याची नागरिकां जांच्या मनाक आपणें धूप लासलेलो त्या देवाक उलो मारूंक वेतलीं. पूण हें नश्ट तांचेर येता त्या वेळार त्या देवाच्यान तांचे पासत कांयच करूंक जावचें ना. जुदा जितलीं तुका नगरां तितले तुका देव आसात. जितले जेरुजाल्याक रस्ते तितल्यो ते वळशिकेक त्या तुमच्या भाळाक धूप लासपाच्यो वेदी तुमी उबारल्यात. तूं जेरेमियास ह्या लोकां पासत म्हाका विनवू नाका. तांचे खातीर तांकां पाव म्हूण मागून म्हाका प्रार्थूं नाका. कित्याक आपल्या विघ्नाक लागून आपणाक पाव म्हूण म्हाका उलो मारूंक तीं येतात तेन्ना हांव तांचें आयकुचो ना. देव मंदिरांत वेतोल्यांक
बेश्टावणी. सर्वेस्पोर अशें सांगता, म्हजी मोगाची पोरजां म्हज्या घरांत कितें म्हूण करूंक येता? आपल्यो नश्ट्यो येवजणो तांणी शाडती पावयल्यात, आंगवण्यो केल्ल्यो म्हूण आनी मन जातीची बलिदानां म्हाका समोर पिल्ली म्हूण आपणावेले नोश्ट आडावूंक जाता म्हूण तांकां दिसता कितें? हेंच चिंतून तुमी इतली खुशाली करतात काय? बरी मातलोली दाखवेल, उत्तम बऱ्या फळांनी भरलोली अशें सर्वेस्परान तुका नांव दिल्लें. पूण आतां घडघड्या सारक्या गरजान ताणें तिका उजो लायलो आनी तिचे फांटे सगळे लासून उडयले. आनी तुका रोयिल्ल्या सरशक्तिवंत सर्वेस्परान तुजेर ओरिश्ट धाडूंक निर्णय घेतला, कित्याक इस्रायेलाच्या घराण्यान आनी जुदाच्या घराण्यान वायट केलां. बाळाक धूप लासून तांणी म्हाका तिडयला. आनातोतांत जेरेमियासाक पिडापीड. सर्वेस्परान म्हाका कळीत केली, देखून म्हाका कळोन आयली. तुवें म्हाका तांची मसलोत उकडाबी केली. मारूंक व्हरतात तसल्या कसलोच दुबाव नासलोल्या मेंढऱ्या भाशेन हांव आसलो. म्हजेर आड मसलोती करतात म्हूण म्हाका खबरूच नासली. ते अशें म्हणटाले, अजून घट आसतनाच झाड कातरून उडोवया, जिव्या मनशाच्या देसांतलो ताका हुमटून काडुया. अशें तांच्या नांवाचो पर्यान उगडास आनीक आसचोच ना. तेन्ना हांवें अशें प्रार्थोन केलें, सरशक्तिवंत सर्वेस्परा, तूं नितीवंत म्हूण सुबेदार, तूं मनशाची मनां आनी काळजां तपासून काडटाय. तर असल्या मनशांचो कसो तूं सूट घेताय तें म्हाका पळोवंक दी, कित्याक म्हजो जीव हांवें तुज्या हातांत सोडला. आनातोताचो लोक म्हजो जीव काडल्या शिवाय म्हाका सोडपाक ना, ती म्हाका सांगतात. सर्वेस्पराच्या नांवान बाकीत करूं नाका, ना तर आमी तुजो जीव काडटले. तर ह्या लोकां आड सर्वेस्पोर अशें सांगता, तांकां हांव शिक्षा दिवचो जाला. तांचे तरणाटे झुजांत मरून पडटले, तांच्यो पूत धुवो दुकोळाक सांपडून मरतल्यो. आनातोताच्या लोकांचेर नोश्ट धाडूंक हांवें एक वरोस थारायला, आनी तें वरोस पावता तेन्ना तांचे भितरलो एकलो पुर्यान वाचचो ना. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.